Speaker sir, I stand in the support of this calling attention जो जीत बाबान मूव केल्लो आसा आनी हो दिर्यो जो आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कोस्टल बेल्टार एंटायर कोस्टल बेल्टार दिर्यो जाता रेड्यांची जाता पाड्यांची जाता आनी कोंबड्यांची जाता आनी स्पीकर सर हो ट्रेडिशनल कल्चर म्हणल्यार आमचो इतली वर्सां चल्लोलो कल्चर जो इतली वर्सां चालूच आसा हें तुमकांय खबर आसा आतां हेका कितें आसा पयलू हें काय जालें 1998 हेका बॅन येयलो तेन्नाच्यान हें लिगलायज ना पण तरी पूण दिर्यो चालूच आसा हें म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आसा पण स्पीकर सर आयज कितें आसा जशें वेंजीन सांगलें जितानूय सांगलें जी जल्लीकट्टू म्हणून जो ट्रेडिशनल स्पोर्ट जो तमिळनाडू हांगा चलता तेकाय असो बॅन येयल्लो लोकांचो प्रोटेस्ट जालो लोकांनी हें गेलें आनी मागीर जॉयंटली जो बाकीचे सगळे पक्ष जो DMK आसूं DMK आसूं दोनूय एकटे येयले सेंटराक मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी लिगल्ली एक कायदो हाडलो लोकल कायदो हाडलो एमेंडमेंट हाडले आनी तेंच्यांनी जे लिगलायज करपाक येयले मागीर परत सुप्रीम कोर्टान गेले आनी सुप्रीम कोर्टान तेंकां अशें सांगलें की जे तुमचो कल्चर आसा हो कल्चर जो आसा तो आमी कल्चर जो हिस्टॉरीक जो हें आसा ते आमी काय करपाक शकना आनी तेंकां आतां सद्याक अलाव आसा हें तमिळनाडूचें तशेंच कर्नाटका आनी महाराष्ट्रा स्पीकर सर हांगा पासून जो बुल स्पोर्ट्स जो आसा हो चालू आसा आनी भायल्या देशांनी आमी पळयता जावं तो स्पेनाक आसूं जावं ते बाकीचे पुर्तुगालाक आसूं जावं ते बाकीच्या कंट्रीन आसूं हे स्पोर्ट जो आसा हो चालू आसा आनी स्पीकर सर हेका आतां हें कितें आसा आयज अशें चल्लां आयज शेतांनी खंयच्या ग्रावंडार आनी खंय हें चालू जाता पण हांव एक सांगपाक सोदतां की हेका सेफ्टी प्रिकॉशन सेक्युरिटी ही खूब गरजेची आसा आनी तेका लागून सभागृहाचे कामकाज 10 मिनटांनी वाडयलें तेका लागून स्पेसिफीक स्पोर्ट्स म्हणून आमी तेका स्पोर्ट्स म्हणून दर्जो दिवपाची गरज आसा आनी स्पोर्ट्स करून तेका स्टेडियम्स जावं जो रेव्हेन्यू मॉडेल जो वेंजी बाब सांगतालो की रेव्हेन्यू मॉडेल आमी हाडुया आनी त्या भशेन आमी करचो एकूच मिनीट हांव सांगता तो करचो फुडें आनी हाडचो स्पीकर सर असोच आदलो जो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हेणेन पासून सांगलेलो हो मॅटर जो आसा आपूण लिगलायज कसो करतलो हें तेणेन प्रॉमिस केल्लें आपूण कसो करतलो फुडें तो तसोच आदलो आनी एकटो मुखेलमंत्री तो म्हणजे फ्रांसिस्को सार्दीन हेणेनूय सांगलेलें की आपूण हें लिगलायज जो लोकल स्पोर्ट्स जो आमचो कल्चर आसा हो कसो हें करतलो तें सांगलेलें पण अजून पर्यंत तें हाडून हांव सगळ्यां कडेन तुमचोच मुखेलमंत्री सो हांव म्हणटा की सगळे सभागृहाचे जे आमदार आसा हो क्लियर करपाचो